गेल्ल्या वर्सा रेतिराक भाग घेवन तशेंच दोर आयतारा सोमातीन वांटो घेवन म्हज्या जिवितांत हांवें जायतें बरेंपण अणभवलां. देवाच्या उतरां वरवीं आयकून आनी आयकून म्हाका भावार्थ मेवलो आनी सदांच मागणें करूंक हें भाग म्हाका फावो जालें. म्हाका इतिहासांत भाग घेवन हांव देवाक जायते अणभवूंक पावलां आनी जायती म्हजे जिविताची नरसुणी जाल्या. लायफ चेंज जाला, तें जिवीत बदल्लें आनी जायती म्हगे घरांत जायती बरेंपणां येयलीं. सुशेग शांती सहज कळें सगळें उतर आयकूंक आनी तेजो नियाळ करूंक आनी दुसऱ्याकूय तेच परगटूंक म्हाका आदार आनी सुयेग मेळ्ळेल्या पासून हांव जेजूक आर्गां आनी विश्वास दितां.